Plots for sale at Dhargal. Just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. A 7-day camp was held by Bharat Mata Ki Jai Sangh in Sawar Dam Somnath High School. Professor Subhash Velingkar, the State Sangh Chief of Bharat Mata Ki Jai, addressed the participants. समाजान लाचारीन न जगणारी स्वाभिमानान जगणारी पिढी जी आसा ही बियाक तरी शिल्लक उरपाक जाय. 100% लोक स्वाभिमानी आणि छातीठोकपणे वायटाचो प्रखर हे करतात, विरोध करतात, अशें जायना समाजान. समाजान लाचारी तरेतरेच्या पद्दतीन येता. म्हाका नोकरी मेळूंक जाय, म्हाका म्हजी ती नोकरी टिकूंक जाय, त्या नोकरींतल्यान म्हाका म्हजी ट्रान्सफर रागान कोणें करपाक जायना, म्हाका सरकारच्या विरोधान कितें जर आसा जाल्यार उलोवंक जायना. ताणें वाट जरी लायली देशाची आनी गोंयची जाल्यार सुद्दां तोंड उगडप ना, ताकाय लाचारी म्हणटात. आनी त्यामुळे एक स्वयंसिद्ध समाज प्रत्येक ठिकाणी उरपाक जाय. तो देशान जसो उरपाक जाय तसो प्रत्येक राज्यान उरपाक जाय. स्वाभिमानी पिढी उरपाक जाय राज्यान. ती पिढी निर्माण करपाचें काम जें आसा हें संघाचें काम आसा. आमच्या देशान हिंदू किंमत आसा, हांगा सर्व धर्म समभाव आसा न्ही रे. मागीर मशिदीक टॅक्स कसो लागना, चर्चीक कसो टॅक्स लागना, देवळाक कसो टॅक्स लागता हें गोंयानूय आसा. विचारलां केन्ना आमी? केन्ना आमी विचारूंक ना. हांव हिंदू समाजाच्यो कत्तली चल्ल्या हाजे खातीर उलयना, पण असो समाज सबंद जगान एकूच आसा हिंदू समाज, जो सगळ्यांची काळजी घेता, सगळ्या खातीर ताजे अंतःकरण दरवता. असो समाज फक्त ह्या पृथ्वी तराचेर होच आसा. कित्याक आमचो नारो वसुधैव कुटुंबकम आसा. जाणें म्हाका मारला काल, म्हज्या बायलेक जाणें मारले, ताका तो मरूंक जायना अन्नान, म्हणून हांवूच ताका अन्न दिता. ही स्थिती आणि खंयच्या समाजाची उरूंक ना. हांगा वाचा, पुस्तकां वाचा, सिनेमा पळय, असले आयिल्ले कितें कितें आसा ते, वर्तमानपत्रां जातून ह्यो गजाली येता ते वाचा. कोणें रक्षण करप रे ह्या देशाचें? आमची गेली 5 वर्सां मागणी आसा. पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया देशद्रोही संघटन आसा, ताजेर बंदी घाला. जियाद जो भायर चलता तो काश्मीरान जर कोणा लोकांक जर सांगिल्लें आवय भयणीक की फाल्यां तुमचेर अशें अत्याचार जावपाचे आसात, ना, आमचो शेजारी आमचो दोस्त, ताका म्हजी चली राखी बांदता गेली 10 वर्सां, तो म्हजो अंको, तो ताणीच मारले. तांकां भायल्यान लोक येवना. जनरल कत्तली ज्यो जाल्यो
ह्या सोयरे म्हणून ज्यांका समजताले आमचो बोंदू समाज ताणें हांच्यो हत्या केल्या. पळयात द काश्मीर फायल एक हें आयसबर्ग टीप ऑफ आयसबर्ग.